Two sides, one sanctuary. Activists say it's about saving Goa's tigers. Politicians say it's about saving people's livelihoods. As the CEC weighs its decision, the question echoes through Goa's forests. Who's really fighting for the people and who's fighting for the land? But as activists roar for the Mahadai Tiger Reserve, ministers and MLAs are roaring back, saying the project threatens lives and livelihoods. आम्ही त्यांच्या मुखार मांडले की सांगे वो सगळ्यात व्हडलो तालुको आसा आनीक ओवर 50% ऑफ आवर पॉप्युलेशन बिलोंग्स टू ट्रायबल. हांगा हिलॉक्स आसा, हांगा माउंटेन आसा, हांगा जंगल आसा. आमी पयले हिट जाले ते साळावलीच्या धरणांतल्यान आमी विस्थापीत जाले आनी ताचे नंतर आमकां प्रस्थापीत करपा खातीर गांवांनी प्लॉट दिले. आमच्यो लोकांच्यो जमनी काडून परत एक फावटी लोकांक दिल्यो. आमचे 40 आनी 25 पयशांनी आमचे ते थंय लोक लँडलॉर्ड आशिल्ले तांच्यो जमनी काडल्यो आनी सगळ्यांक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन करून दिली. आता त्याच जमनीचेर परत एक फावटी कांय तेंपान 1999 आमकां वायल्ड लायफ सँच्युरी आयली. वायल्ड लायफ सँच्युरीन आमकां विचारनासतना एका रातीन भितर वेन देर वॉज नो पॉप्युलर गव्हर्मेंट, गव्हर्नर रूल आसतना ती वायल्ड लायफ सँच्युरी डिक्लेअर जाली. परत आमचेर बुलडोज केले आमचे इमोशन्स, आमचे ट्रेडिशन्स, आमचे गांवांतले. At the CEC meeting, MLAs argued that declaring a tiger reserve would uproot thousands and cripple the local economy. They say the plan ignores ground realities and would unleash a wave of displacement. Over 10,000 people only of Sattari I have calculated with over 800 to 900 houses. So तुमचो डेटा आणि त्यांचो डेटा कॉन्ट्रडिक्ट जाता. सेम तांच्यानी वेगळो डेटा दिला. नॅचरली तांणी खंय सर्वे केला, हॅव दे कम इन टू आवर विलेजेस, म्हाका कळपाक जाय. गांव भोंवल्या हांवें कितें म्हणटा, एक दीस तूं तुमच्या AC घरांनी बसतात शहरांनी आनी डिक्लेअर करता हें जावचें हांगा तें जावचें थंय. आमच्या गांवांनी आयल्या, आमच्या लोकां मदीं रावल्या, आमचे लोकांचो इनकम कितें, लोकांचो आमचे पळय जे डेली लोक आसा आमच्या गांवांनी, दे कम फ्रॉम अ लोअर सोशल इकॉनॉमिक स्टेटा. ते डिपेंडंट आसा इधर काजू फार्माचेर, सुपारीचेर, नाजाल्यार शेती म्हणजे दूध डेअरी फार्मिंगाचेर, हाजेरच आसा, नाजाल्यार गव्हर्मेंट जॉब्स. तूं तर गव्हर्मेंट जॉब्स आमी कितले लोकांक दितले? इफ यू आर टेलिंग पीपल डू स्टार्ट फार्मिंग, थंय तर उदक ना, हे ना, हे रिस्ट्रिक्शन ते रिस्ट्रिक्शन, तुजी अर्द कल्टिवेशन्स हॅव गॉन इन टू सँच्युरीज. जे तुमचे जागे आसात, यू आर गोइंग टू गेट टुमॉरो रिलोकेटेड, डिसलोकेटेड, रिहॅबिलिटेटेड. तुमकां पयलीं जागो ना. आमचे गोंय राज्य इतले स्मॉल भाग, 3700 कितले किलोमिटर, तातूंत तर 740 किलोमिटर ऑलरेडी सँच्युरीज जाल्या. 5 सँच्युरीज येदेशा गोंय राज्यान ऑलरेडी 5 सँच्युरीज डिक्लेअर जाल्या. तातूंत आमकां कोस्टल रेग्युलेशन्स आसा, तातूंत आमकां MPT आसा. हांगा आनी कशें कामां कशें करतले लोक, जगतले कशे, खंय वतले, खंय रावतले. टायगर रिजर्व म्हणटकच खूब स्ट्रिंजंट रूल्स आसता. कांयच टायगर मारूं ना. तो एक जो टायगर तेन्ना मारी तो कितें ट्रान्झिटरी टायगर, जे ट्रान्झिटरी टायगर एज इट इज गोवा इज नॉट अकॉर्डिंग टू NTCA रूल्स. NTCA नॅशनल टायगर कमिटी आसता पळय, तांचे रूल्स आसता की टू डिक्लेअर अ टायगर रिजर्व you have to have resident at least 80 to 100 resident tigers to declare it as a tiger reserve, which Goa doesn't fit in. कोतिगांव कितले टायगर पळयल्या, नेत्रावली कितले टायगर पळयल्या, मोले कितले टायगर पळयल्या आनी म्हादय कितले टायगर पळयल्या. हो प्रॉपर स्टडी जावपाक जाय पयलीं. हे तुमी ऑल पुट टुगेदर तुमचे इतले 80-100 टायगर आसा टू डिक्लेअर इट एज अ टायगर रिजर्व अकॉर्डिंग टू द NTCA रूल्स. आनी तो टायगर एक तेन्ना दिशिल्लो, ताजे नंतर कितले टायगर दिसले, कोणा कडेन स्टडी आसा, हू हॅज डन द स्टडी, हॅज द एक्टिविस्ट डन द स्टडी. तांणी पळयलां की कितलीं घरां रिहॅबिलिटेट करची पडटली, कितले लोक रिहॅबिलिटेट करचे पडटले. आनी इट इज नॉट ओन्ली एक 800 घरां की एक 900 घरां, 800 घरांतले एक 10,000 लोक, 10,000 लोकांचे कितले धंदे, ते दुधाचो धंदो, कल्टिवेशनाचो धंदो, फार्मिंगाचो धंदो, मागीर कंपनी जे थंय आसा त्यो थंय हजारांनी लोक त्या कंपनींनी काम करता. थंय इरिगेशन टँक्स आसा, बंदाराज आसा, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा, ते चालू आसा. थंय
टायगर रिझर्व असल्यार बफर एरिया असल्यार कोर एरिया असल्यार खूब स्ट्रिक्ट आसता. हो आवाज जावपाक जायना. आफ्टर 5 o'clock यू कांट एंटर इट. हें करपाक मेळना, तें करपाक खूब स्ट्रिक्ट आसता. But some wonder if this is a political roar, timed perfectly before elections. CECचो विशय जे विशय ते लेखीत दिल्ले आसा. आनी कितें आसा, CECचो विशय जेन्ना आसता हांवें बी सावधानी बाळगपाक जाय की हांव कितें उलयतलो ते भायर येवन. कितें उलयलो म्हणून हांव सांगूंक शकना. आमच्या लोकांनी आयकलां कितें उलोवंक जाय आनी चड तेजी आमी चर्चा करुया नाका. आमकां खात्री आहा की योग्य न्याय सत्तरीच्या लोकांक गावतलो. सत्तरीचो आमदार, वाळपयचो आमदार म्हणून हांवें जे कितें मांडलां, म्हाज्या लोकांक जो त्रास जाता, म्हाज्या लोकांक फुडें जे कितें एप्रिहेन्शन्स आहा, ह्यो CECचे फुडें हांवें योग्य तरेन मांडपाचो आनी लेखीत हांवें मांडलेलो आसा. With the CEC now reviewing submissions from both sides, the battle over the reserve is no longer just about tigers. It's about the future of Goa's forests, its waters and its politics. Dylan Rodriguez, Lindsay Menezes and Muzaif Sheikh for Goa 365.